डॉक्टरांक एक आमकां धाडले मेसेज धाडलो की आतां हांगसर तुमच्या सगळ्या समक्ष आपूण येता आनी हेतूचें सोल्युशन जें आसा तें आपूण काडटा आनी हेचेर पड्डो घालपा खातीर ह्या प्रकरणाचेर सगळ्या तांच्यांनी कांय आमकां सुचना केल्ल्यो आसा त्यो अश्यो आसा की हो युनिटी मॉलाचो जो प्रोजेक्ट जो आसा हो गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचो प्रोजेक्ट आमचे आदरणीय प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी यांचो प्रोडक्ट वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट अशा तरेची तेजें नांव आसा आनी भारतांत सगळ्या स्टेटींनी हो जो युनिटी मॉल जो आसा ते इस्टॅब्लिश करता जेन्ना हो प्रोजेक्ट जो आसा चिंबलान आमच्या येता म्हणून आमकां कळ्ळें त्या वेळार आमचे ग्रामसभेन वगैरे आमी सगळो विरोध बी केलो शेवटी जालें अशें काय एका कांय घडामोडी जावन पंचायतीन लायसन दिलें आमी चिमलकार जे आसा हेंच्यांनी इंटरव्यून एप्लिकेशन घातलें आनी काल जो निर्णय आसा तो आमच्या बाजून लागलो म्हणजे कशें पंचायतीन दिल्लें जें लायसन आसा तें कोर्टान भायर मारलें आनी त्याच बरोबर व्हिडिओची आनी पंचायत डायरेक्टराची जी हें आसा ऑर्डर बी आसा ती भायर मारली तर परंतु ह्या कोर्टाच्या जुमल्यान आमच्या सारख्या साध्या आदिवासी लोकांनी कितकें करचें हितूनच आमी मरपाचे कोर्ट कोर्ट करून म्हणून सरकारान हेचेर कायमचो एक निर्णय घेवचो आनी हेज्यान फुडें युनिटी मॉला सारख्या आनीक प्रोजेक्ट जे आसा आमच्या तळ्यार जी आमचे तळे म्हटल्यार आमची लायफ लायन जिवनदायिनी हेचेर येवच्यो न्हू म्हणून आमी काल दोतोरा कडेन उलयले तेणी म्हटलें चर्चेंच्यान आमी प्रश्न आसा ते सोडोवया तेन्ना आज दोतोराचें अशें म्हणणें आसा की तो गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचो प्रोजेक्ट आसल्या कारणान झट करून आपल्याक तो कितें स्क्रॅप करपाक मेळपाक ना तेन्ना ते प्रयत्न करतले की हांगासर तो प्रोजेक्ट जो आसा तो बंद उरलो तांच्यांनी अशें हें केली आमचे कडेन सांगलें आमकां की थंय युनिटी मॉला पुरतो जागो आमकां दवर बाकीचे आसा ते आमच्या वेटलँडाक आमी हें करता हें सांगलां तेंच्यांनी आनीक एक आमची म्हत्वाची मागणी अशी आसली की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स आनी बफर झोन सुरवातीक आमकां जवळ जवळ 3 ते 3.5 लाख जमीन जी आसा ती मेळटाली पयलीं नोटिफिकेशन काडला तितून सुप्रीम कोर्टाच्या डायरेक्शना प्रमाणे NIOचो रिपोर्ट घेवन इतके हें काडलेलें परंतु जालें अशें अचानक तें जें नोटिफिकेशन आसा तें रद्द करून वेटलँड बोर्डान 1,78,000 गेले म्हणजे आमची जवळ जवळ 1,20,000 जी जागा आमकां वेटलँडाक येवपाची आसा ती कमी जाली आनी ती कमी जाल्या कारणान आतां आमी डॉक्टराक एक आमचो रिक्वेस्ट केल्लो आसा की तेंच्यांनी NIOचो जो पयलींची जी पळय हें आसलें नोटिफिकेशन काडलेलें की ती जवळ 3 लाखाच्या वयर जी जागा आसा ती आमकां परतून नोटिफाय करून दिवची म्हणून की डॉक्टरान सांगलां की आपूण ती करून दिता एक ताळयो मारा तेंची दुसरी गोष्ट आसा की हें सगळें कोर्टाचें झंझट आमकां नाका म्हणून आतां कालच्या हेजेर आमच्या फेवरार जालीच न्ही ती ऑर्डर पंचायतीक सांगलें तांकां लायसन बी दिवं नाका म्हणून आमी डॉक्टराक ही विनंती केल्ली आसा की तें लायसन आसा तेज्या बाबतींत तुमी आनीक जी आमच्या फावरार जाल्ली आसा केस चिंबलकारांची तितून आनी तुमी अपिलान बी वचो नाका वयल्या कोर्टान बी वचो नाका सो दोतोराचें म्हणणें अशें आसा की आमचे एडवोकेट जनरल जे आसा हायकोर्टाचे एडवोकेट तेजे कडेन ते चर्चा करतले आनी तेजेरूय तोडगो काडटले म्हणटा ते तेन्ना म्हाका दिसता
म्हाका दिसता की तेंच्यांनी लगेच फुडल्या आठवड्यात समार मंगळारा दिसा परतून आमकां उलोवपाक आपयल्ले आसा आनी आमी थंय चर्चा करतले आनी चर्चा केल्या नंतर जे कितें तेंच्यांनी आतां हें दिल्लें आसा एक आश्वासना कशी बींग इट इज द गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाज प्रोजेक्ट थंयसर तांकां एक पत्रव्यवहार करचो पडटलो बाबा आमकां समज तो प्रोजेक्ट आसा तो दुसरे कडेन रिलोकेट करपाक मेळटा काय कितें आनी कितें ते खूब जे प्रश्न आसात ते तांकां मिटोवचे पडटले आनी त्याच बरोबर जी कोर्टाची जी केस जी आसा ती तांकां हे करची पडटली आनी आफ्टर ऑल नोटिफिकेशन जे आसा ते तेंच्यांनी करपाक हे केल्लें तेन्ना हे जे कितें आतां हें सांगलेलें आसा दोतोरान ते शब्द पाळटले अशी आमी आशा करुया आनी परतून हेतून कांय गुंतागुंती करच्यो न्हू आनी जावच्यो न्हू अशें आमी त्या बायगणकारा कडेन आमच्या दोतोराक ती बरी येता वयता ते कळ्ळें आनी सदांच तेजो हें आसा कित्याक आमच्या बायगणकाराचो आमचेर सगळ्यांचो आशिर्वाद आसा आनी त्या सत्याच्या मार्गा खातीर दोतोर आमच्या बरोबर रावतलो अशी आशा करुया आनी हांव दोतोराक शिमला गावातले लोक हे कंटिन्युअसली फाटल्यान आंदोलन करीत आसा हाची सगळ्याची दखल घेवन हांवें कालूय बी तेंच्या वांगडा डिस्कशन सुरू केल्लें हाज्याय पयलीं एक दोनदां हांव उलयल्लो म्हणजे एक हांवें जे पर्टिक्युलरली तांकां जें सांगलां गोविंद शिरोडकर हांच्यांनी तुमकां जें आतां मेन्शन केलें की ती लँड तुमकां नोटिफाय तळे आनी तळ्या भोंवतणी एनआयओन सांगल्या ती लँड हांव एक्झॅक्टली फिगरान वचना बट एनआयओन जितली नोटिफाय करपाक सांगल्या ती जागा नोटिफाय करपाची आनी ती नोटिफाय करून दवरपाची सो डॅट इट इज तळे हे कायमचे हे प्रिजर्व उरचे हाज्या खातीर दुसरी गजाल युनिटी मॉल हाज्या संदर्भांतलो केंद्राचो प्रोजेक्ट आसल्या कारणान आमी घाई गडबडीत हो निर्णय घेवपाक शकना पूण तांकां सोमार किंवा मंगळार तांकांय उलोवपाक आपयल्या बट तुमकां विश्वासान घेतल्या शिवाय आमी ही कोर्टान केस चॅलेंज करचे ना तुमकां विश्वासान घेवनूच ह्या प्रोजेक्टाच्या बाबतींतलो निर्णय जो आसा हो फुडें ठरतलो बट तुमकां विश्वासान घेवन ठरतलो हांव परत एकदां सांगता कारण टोटल 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर गव्हर्मेंटाच्या प्रॉपर्टीचो आमी हो 20,000 जागेक फक्त प्रोजेक्ट बांदताले बट ह्या बाबतींतले निर्णय हो तुमचे जे आतां 4 जाणांक आमी मेळ्ळ्या ते तुमच्या आनी 5-6 जाण पयलीं मेळ्ळे हांकां विश्वासान घेतल्या उपरांतूच निर्णय जातलो आयचे घडीक आत्ताच्या घडीक तो निर्णय जो आसा केंद्राचो प्रोजेक्ट असल्या कारणान हो निर्णय आमी आत्तां घेवंक शकना बट हांव तुमकां इतलें आश्वासन दिता की तुमी तळे तुमचे राखपा खातीर ही लढाई केल्या ते तळे राखपा खातीर सरकार पूर्णतः तुमच्या बरोबर आसा म्हाजें पयलींच्यान मत तेंच आशिल्लें की तळ्याक आमकां खंयसरूच डिस्टर्ब करपाचो ना पुराय तळे हे तुमच्या खातीर जे तुमी गांवा खातीर जे राखून दवरपाचें म्हटलां ते तळे राखून दवरपा खातीर सरकाराचो विजन एक क्लियर आसा की बाबा वॉटर बॉडीज येतली ती प्रिजर्व करतली आनी ताच्या खातीर सरकार खंयच्याच बाबतींत ते कॉम्प्रोमायज करचो ना तळ्या खातीर तुमी म्हणटा तशें नोटिफाय करपाक सरकार तयार आहा म्हज्या रिक्वेस्टाक मान दिवन तुमी आयचो तुमचो स्ट्रायक हांगासर कॉल ऑफ करचो आनी तुमी परत एकदां म्हणजे सोमार किंवा मंगळारच करूंक ना फक्त आनी नोटिफाय करपाचें 100% फायनलायज जाल्ल्या आमी नोटिफाय करता हे 100% आतांच जे हांगासर बाकीचो आमचो आमदार विदेश आनी LOP ऑफ युरी आसा हाच्या हुजीर तांच्या हुजीर डिस्कशन करतना सांगला पण त्याचो फायनल निर्णय जो आसा तो फायनल निर्णय करता आसतना तुमचे 4 आमदार हांकां सॉरी तुमचे 4 हांगासर तुमचे येयल्ले रिप्रेझेंटेटिव्ह आमचे दोनूय आमदार हांकां दोगांक आपोवन फायनल निर्णय तुमकां सोमार किंवा मंगळार त्यांच्याच तुमचो कितें आहा पळय पॉझिटिव्ह तुमकां कळयचें तेच सांगता देव बरें सीएम पयलो सगळ्यांक जागो